मोगाळ गोंयकारांनो, हांव फ्रँकी पारोडा तुमकां सगल्यांक म्हजो नमस्कार. इश्टानो, हांव तारवातान आयलो म्हणटकच पयलीं सगळीं लेटस्ट रिलीज्ड कोंकणी कांतारां पळयता आनी ताच्या उपरांत तियात्र पळयता. आतां हे फावटी येवन हांवें कांय तियात्र पळयल्यात आनी कांय तियात्र म्हाका खूब बरे लागल्यात. आनी तांतलो एक तोखणाय करपा सारको तियात्र म्हटल्यार हांव सांगूंक सोदतां तो आतां आमचें कितें जातलें हाचो बरोवपी आनी दिग्दोसपी बाब पास्कुवाल दे चिकाली. आतां हो तियात्र आतांच्या जे लेटस्ट इश्यू जे आमच्या गोंयांत घडटात तांचेर आदारलेलो आसा. तुमकां खबर आसा आमच्या गोंयांत आतां कितें घडटा पळय तें, कसलीं कसलीं स्कॅमां, लँड स्कॅम, असलें स्कॅम तसलें स्कॅम, आनी हेच इश्यूआचेर हो तियात्र आदारलेलो आसा. सो तुमी चुकयनासतना हो तियात्र पळोवचो, कित्याक हो एक तियात्र आमकां एक तियात्रूच न्हय पूण एक एवरनेस क्रिएट करता हो तियात्र. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार ह्या तियात्रांत प्रोफेशनल तियात्रिस्ट आसात, ताचे भायर कांय नवेय तियात्रिस्ट आसात, नवे कलाकार आसात. सो हे नवे कलाकार हांवें पळयला ते भाशेन तांचें सिंगींग म्हाका एकदम परफेक्ट लागलां, तांचें एक्टींग परफेक्ट लागलां. आनी हेच खातीर तुमकां हांव सांगूंक सोदतां की जेन्ना तुमच्या मनांत येता एक तियात्र पळोवचो तेन्ना तुमी चुकयनासतना ह्या तियात्राक वचचें, हे तियात्र हो तियात्र तुमी पळोवचो, कित्याक ह्या तियात्रान आमकां जायत्यो वस्तू शिकोवंक मेवतात आनी पळोवपाक मेवतात. तशें आमी तियात्रिस्टांच्या भुरग्यांक आमी वयर काडूंक वावुरतात तशेंय आमी ह्या नव्या कलाकारांक वयर काडूंक वावुरचें, कित्याक तेच जावन आसा आमच्या तियात्राचो फुडार. हो पाल्क जर सांबाळूंक जाय तर फुडाराक ही नवे कलाकारूच पाल्क सांबाळटले. सो मनान दवरात, दुसरे फावटी एकदां तिकेट काडूंक तियात्राक वचूंक तुमकां दिसता जाल्यार आतां आमचें कितें जातलें हो तियात्र तुमी चुकयनासतना पळयचो. देव बरें करूं.